घेऊन कुर्सचे करुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गरजेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही फावज जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनान 137 वळी 3 Psalm chapter 147 verse 3. फापसाली काळसा तो बरी करता आणि तांचे घाय तो बांधता. म्हज्या मोगाचेर एकडी दळे धांप्या आमी ह्या संवसारांत आसता आसतना खंयच्या खंयच्या रितीन आमची काळजां फापसाते आसा जाल्यार तो जेजू आमचे घाय हर एका दिसा बांधता. हर एका दिसा बांधता. तो मोगाळ दयाळ विश्वासी ताका आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी होगोसया कित्याक तो बरो आनी बरो मोगाळा बापा. कोणेंय म्हजें काळीज पिंजल्यार कोणेंय म्हाका दुकान घालारी तूं न्हय सोम्या सदांच तूं म्हजो मोग कर. एक नवो दीस सदांच म्हाका तूं दिवन आसाय. जावं तुका अर्घा जावं तुका स्तुती जावं तुका वाकणी अर्घा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या वाकणे तुका सोम्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर बवर तो दीस आज ब्रेस्तर आसूं. व अपुर्वेचे उतार आज विसरून काडला. कित्याक जायती गणितां आमच्या जिवितांत अशी आसात की ती आमकां विसरूंक जायना. घडये घडये उडास येता मात्र न्हय आमी सोलवून वेता खावचेणी भक्ती आसता विराराक सांपडटा मुखार वचूंक जायना स्ट्रक जावन आसा. चिंतून आमच्या कुडीन बॉल नातल्या बरी जाला. जांफ्रो गांठीनी सूज जांफ्रो मतीक समाधान ना. बरेकण कोणाली उलोवंक जायना. जायते कितें म्हणल्यार टेंशन आमचे जिबेर एकच आसा टेंशन. म्हज्या उतार म्हणटा आज पळया कितली भावणी आज आमी दुकानांत घे. जांफ्रो तुज्या इश्टान तुज्या काळजाक घाय केला.
एक काळीज सूक्ष्म जावन आसा कितेंय उरलें सडनली तुवें काळजा लागता जांफ्रो 15 वर्सां फाटलो घडीत आजुनूय तुज्या जिवितांत उडास आसा तुवें सांगलें त्या दीस म्हजें काळीज फापसाला त्या दीस म्हजें काळीज फापसाला म्हाका विसरूंक जायना आजय आमच्या जिवितांत 15 वर्सां पयल्याची 18 वर्सां पयल्याची 14 वर्सां पयल्याची घडिता आमच्या काळजांत आमी जागोवन दवरला जांफ्रो आज ती डिलीट करूंक जाय ह्या सकाळच्या म्हज्या मोगाचेर एक व्यक्ती एका वाटेरवेच्या एक अडकळेच्या फातराक पळयता आनी तो फातर काडन उड्या म्हणल्यार तो फातर झाडाय आसता तो लोटूंक जायना इवन तो उखलया म्हणल्यार उखलूंक जायना तसल्या परिस्थितीर कितें करचें म्हूण कळीत ना जर तो उखलून इल्ले मुखार व्हरता उडोवंक ताच्या जायना कित्याक उबान त्या पागाराच्या दिशेन उडोवंक तेज्यान तांक ना इल्लेसो होल्ड करून दवरता कित्याक ते वजें चड आसता कारणातीर चड होल्ड करूंक जायना तो फातर थंयच तेगेन सण सोडटा उडयल्यार ताचे बावळे दुखता ते उखल उडोवंक जायना होल्ड केल्यार झाडायन तो सकयल पडटा तेय जायना लास्ट तो सण सोडटा म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत थोडी गडिता अशी आसात की उखलनच धरला आमी उखलनच धरला ती उडोवंक आमच्यान जावंक ना तिशीन त्या खातीर आज ती सण सोडया सोडल्यार मात एटलिस्ट तुजी पुरासाण उणी जाता ती होल्ड करून दवर नाका आज म्हणटा पळय बापुरबाईचे उतार फापसाल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता फापसाल्ली काळजां जण एकल्याची तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता कोण एकलोच आमचो देव आमच्या काळजा विशयान जाणा त्या खातीर सामुएलाक म्हणटा गे सामुएल बायले रूप पळोवचो देव हांव न्हय हांव तो पळयतलो रूप भितरले रूप पळयतलो देव हांव जावन आसा त्या खातीर तुजी काळजां कोणेय फापसिला जाल्यार देव ते पळोवन आसा कोणेय तुका इन्कार करून तुका घाय केला जाल्यार देवाक कळीत आसा तुजें घाय तो बांदता शांत बसचे आज थोडो वेळ तो खंय म्हण एक सुवातेर वच ह्या फिरकेचे वच ह्या हप्त्यांत बस थोडो वेळ थोडे पडे चिंतले तुवें ही कित्याक म्हाका भुरगीं देवान दिल्यात कित्याक म्हाका हो घोव दिला कित्याक म्हाका ही बायल दिला म्हजें जिवीत अशेंच कश्टाचेंच गेला न्हय गी इवन त्या दिसा इल्लें चिंतला तर ह्या परिस्थितीन पडटाल्ली गी कितली सवाल आमच्या मुतीत आसात न्हय गी पळय परतून म्हणटा साम चॅप्टर 34 वर्स 18 म्हणटा दयज सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीर बुडलेल्यांक तो निवारता आज तुजी खंत ताका कळीत आसा तुवें दयज सांडले जांफ्रो तुज्यान आज मुखार वचूंक जायनासतना एक कोणाची उतरां दवरी तूं स्टक जावन रावले जांफ्रो तूं कांयच न्हय म्हणला जांफ्रो तुका कोणें तुज्यान आनी कांय करूंक जायना तूं जाला म्हणलें जांफ्रो देवान ह्या संवसारांत तुका दवरलो दीस म्हणशीर तो देवाचो मोग आसो म्हूण तूं चिंतून घे तूं देवाचो मोग आसो आनी देवान तुका विसरून काडला म्हूण थारोवन घे तिसरें तुजें नांव देवाच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांत येयला म्हणून विस्वास दवर तूं तुज्या जिवितांत विन जातलोय एक घडी भर दोळे धांप्या दिव्या अर्घा त्या सोम्या गायना द्वारे ताका आमी स्तुती करया वाकणया आनी दिनवासिया ताच्या वर्त्या मोगा स्तुती करया ताच्या मागीर हांगास 2 टेस्टमनी आयकत आसतना कसो देव काकुलदार दयाळ मोगाळ विस्वासी आपल्या भुरग्यांक तो दया दाखयता सेम देव ह्या ब्रेस्ताच्या दिसा तुजेर आनी तुज्या समस्याच्या कुटुंबाचेर तो दया दाखोवन दी तुवें हाता घाल्ले कामां तो पोंता पावोवन दी आनी ताचे विस्वासी मोगान तुका आदार दिवं दी म्हणून माग्या वेळार कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मुझे दुनिया
सामीक स्तुती गायन सामीक स्तुती गायन कर म्हाका सुमया कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे सुमया जीवन धन्या मुझे धन्या सामीक स्तुती गायन सामीक स्तुती गायन ग्रीष्म सुर आसा थंय ग्रीष्म सुर आसा थंय मुगा संदेशार दुखलेल्या दुखलेल्या घावे भोगसणे मोगा दुबाव आसा थंय दुबाव आसा थंय भाव जीव दोर आयल्या सुमया सुम्या उपकार उपकारे सर्वा कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे धन्या जीवन मुझे धन्या सामीक स्तुती गायन सामीक स्तुती कर गायन म्हाका सुमया तुझे शांती साधन कर म्हाका सुमिया सुमया अर्घा दिव्या आणि मुनिया वळा ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणी आयच्या दिसा सकाळीच्या वेळा ताका आमी दिनवा सुया तो आमचो बरो गवळी जावन आसा तो आमचो आदार तो आमचो आसरो जावन आसा हालेलुया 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 अर्घा तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका जेजो ह्या सकाळीच्या वेळा आमी तुका अर्घा दिता अपुरबायचो दीस आमकां दिल्ल्या खातीर बरी भलायकी तूं आमकां दिल्ल्या खातीर आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर आमकां सांबाळल्या खातीर आमची खंत बेजार इराय असमता तुवें पयस केल्ल्या खातीर ह्या सकाळच्या तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मागून घेता तुज्या अमोलीक रक्त संरक्षण मागून घेता आसतना तुज्या अमोलीक रगत आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घराब्याचेर सण एकल्यांचेर ते रगत पळोवन दिया वडा सगळ्या वायटांत निवार जेजू असमता इराय बेजार येता सगळ्या गांवचेर आमकां सुटला पळय जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आयचो दीस अवघड येता अनाहुत येता असकत्य असमता बेजाराय खतीता आयचो दीस आमचो राखून वर जेजू राखून वर जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमची गांवचेणी भिरांत देश मुसळ राग गर्व आकार सगळो नापयस कर जेजू तुज्या मोगाल एक करून आमकां दवर जेजू तुज्या कृपेन आमकां बोल तुज्या सत्यान आमकां बोल तुज्या अमोलीक रगत आमच्या वळांत जेजू आयच्या दिसा तुज्या रक्तान संपूर्ण आमकां सुटला पळय जेजू सुमया प्रत्येक तरान बरी आमची जिवीत जियो सदांच तुज्या संगत जियो बरो वाटो विसरून काडूं आज आमकां कृपा पळय जेजू अर्घा तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका अकळाप तुका जेजू पवित्र तुका जेजू Good evening, one and all. By profession, I'm a nurse and I'm working in Tata Hospital. So I've seen different stages and cases in my life, but there's one particular thing I'd like to mention. Through ups and downs of my profession and my personal life, there were things in my family that were not going well for the past 22 years. They were like my father had not visited his mother. But with the prayers, with the changes, and with many things, I can say, not without food we can survive, but without prayer, I don't think there's anything in my house. So with the help of Brother Prakash, there are tremendous changes in my personal life and in my family as well. As also I'd like to mention, from the past many years, I was trying to get a job overseas. But with prayers, there was miracles and miracles. Things I cannot explain on daily basis that was happening with just the prayer. And I'm saying it in person. Do attend the Arise with Jesus every day. It is just 15 minutes prayer, but it will help you throughout the day. The verses are small. You can repeat it. And through your tough and the highs and the lows, it will help you. Thank you. पांच बासोनी आमी जाणेकले सांगता उसाऱ्याने म्हणया Matthew chapter 7 verse 7 मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि तुमकां मेळटले बडया आणि तुमकां उक्ते जातले John chapter 14 verse 1 तुम्ही कळवळचे नाही
देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भवार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान वचना लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना परत हांगासले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार देवाक जावं अर्घा होकलाप आनी स्तुती म्हज्या देवा म्हज्या राया तूं कितलो आमचो मोग करताय आनी सगळें मागिल्लें तूं आमकां दिलें म्हणून देव बरें करूं म्हणटा जेजू हांव मेटलता बॉम्बेतान उलयतां म्हजी घोवाची साक्स दिवंक हांव आशेतां म्हजो घोवाचे पाय बरें सुजलेले डॉक्टरान ताका सांगिल्लें सेल्युलॉयड जाला आनी रेडिस जाल्ले पाय म्हाका हांव मस्त भियेलें तें पळोवन जेजू कडेन मागलें हांवें जेजू म्हज्या घोवाचे पाय बरें कर नितळ कर आमी कितें पातकां केल्यात आमकां बक्षी जेजू जेजून आमचें मागणें आयकलें जेजून ताचे पाय कंप्लीट बरें केल्यात सूज गेल्या रेडिश सगळें गेलां थँक यू जीसस थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड योर टीम थँक यू देव बरें करूं गुड इवनिंग ब्रदर हांव जॅनेट वालंशातावन उलयतां म्हजे टेस्टमनी दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें म्हज्या न्हवऱ्या काम करच्या जाग्यार ताका मस्त कश्ट आसले आनी मस्त काम आसलें आमकां तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिपीट करनात आसलें हांव आतां ताच्या कामा कडेन ताका काम मस्त उणें आसा आनी आतां काम करच्या जाग्यार ताका मस्त समाधान आसा तें देखून आमी तुका देव बरें करूं म्हणटा तशेंच व्हड उपकार केल्ल्यान धन्य देवाक अर्गां दिता आनी तशेंच म्हजें दुसरें टेस्टमेंट जावन आसा म्हज्या दिवेची ग्लोरियाची ताच्या एग्जामा पासत मागोवंक तुमचे लागीं विनंती केल्ली तें आतां ताचें एग्जाम बऱ्या तरेन बरोवन बऱ्या मार्क्सांनी तें पास जालां त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू वगडाप तुका जेजू महिमा तुका जेजून तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्या सहसंध्यांक आनी सर पाद्रेबांक देव बरें करूं म्हणटा देव तुमची दराळ आशिर्वादान तुमचेर वतून आनी सदांच तुमकां राखून आनी सांबाळून दवर तुमच्या कामान तुमकां जायतलो बंदे म्हणून मागता त्या खातीर देवाची तरास आमकां म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 to 20 एकडी वाचया आमी हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो आज निर्भागी म्हूण तूं चिंते सांफ्रो तुका परतून भागी करूंक त्या देवाक कळीत आसा तुजे निर्भागपण केदळा पयस वता म्हूण तूं चिंते सांफ्रो देवाक उंच उबारूंक वेळ ना देवाक उखल धरूंक वेळ ना त्या खातीर आज विस्वासान त्या समय पळय देव चिंता म्हणटा की हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो आनी ताची लज तुका आणकी भोगूंक पडची ना ताची लज तुका आणकी भोगूंक पडची ना वळी 19 म्हणटा की आमकां त्या वेळा हांव तुजें जुलूम करतलो सो नाश करतलो थोंट्याक हांव निवारतलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो ती लज बघून आसली त्या देशांत हांव ताका मान कीर्ती लाभाशे करतलो म्हणजे म्हाका न्हू एक गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशिता एक भुरगो 22 वर्साचो एक ड्रग्साच्या समस्येक वळाक जालो आनी ह्या ड्रग्सान असो सांपडलो की कोणाक कॅर करनातलो जायते म्हणून समजोवंक ट्राय केलें आयकनातलो आवय बापायन कितले प्रयत्न जावना लास्ट आवय बापायन सण सोडले लोकांनी सांगले तो पाडारी युजलेस ताणें जिवीत ताचें खुद्द स्वयं आपल्या हातान पाड करून घेतला कित्याक म्हणल्यार भायल्या गांवांत आसता आवय बापाय कश्टांनी पयशे धाडले ताच्या सरबेन तें जिवीत ताणें पाड करून घेतला जायतो लोक ताका उलोवंक लागलो बट हो नशेरत आसल्या कारणा खातीर खंयची ताच्या जिवितान एकूय उतार ताच्या तकलेंत वचूंक ना एक दीस एक भुरगे ल्हान भुरगे त्या भावान म्हाका सांगलें गडीत उडास एक
9th स्टँडर्डचे भुरगे ताचे कजन ते भुरगे म्हणाले धाटू त्या दिसिल्लो नशेर नातलो कित्याक ताचे बर्थडे आसले धाटू तूं ड्रग्स पिया नाका लोक सगळो तुका कितें कितें म्हणटा तुवें परतून बरो जायचें हांव तुज्या खातीर मागता ल्हान भुरगें 9th स्टँडर्ड देव कोणा द्वारे उलोवंक आशेता त्या दिसा चिंतून पळयलो तो भायर भितर खंय बाजारांत गेलो कोणीय ताका मान दिनात कोणी ताका पळयल्यार पळयनातल्या बरी करतात एक नाकारी पाडारी म्हणून ताका सगळी चिंताली त्या दिसताना ते मोती कितेंय देवाचे सकल तो एक वेळ टायम देवाची काकूत अनुभव करचो ताणें चिंतलें कित्याक हांवें बरो जावंक नसो आज कोणी म्हाका पळयनात आदर दिना आसरोयना कोणी म्हजी म्हणली कोणच ना सीधा गेलो इगर्जेन त्या जल्माचे दिसा मागले ताणें सौम्या आज म्हजो जल्मा दीस म्हाका एक बरो व्यक्ती करताय गे म्हाका बरो व्यक्ती करता बरो शिकला बरो तालंतद भुरगो सांपडलो खंयच्याय एका समस्ये द्वारे म्हाका एक बरो भुरगो करताय गे त्याच दीस चिसून ताका आपडले त्या दिसा ती सूय ताचे पयस केली ताणें एप्लाय केलें युरोपाक भायल्या गांवांत म्हज्या मगजन आज तोच भुरगो ह्या बऱ्या हुद्द्यार पावला नाकारी म्हणली सगळी आज ताचे लागीं बई इश्टागत सोड नासा उतार म्हणटा की आमकां त्या खातीर ह्या दिसांनी हांव म्हण नासा आमची नाकारी कोणी न्ही पाडारी कोणी न्ही नाकारी एकलो देवंक सार तो किदीस आमकां बरें जावंक सोडिना थोड्या पुटी कोणाचे भितर येवन सोये द्वारी रागा द्वारी मसरा द्वारी आमकां सकयल घालूंक आशेता ती ताची मांडावळ देवाची मांडावळ ती न्ही देवाची मांडावळ ताणें सकयल चिंतला रे तुज्या हाताक दन परतून उसबारची ती देवाची मांडावळ त्या खातीर आमी देवाची मांडावळ सदांच सोदून घेया सगळ्यांक आपली म्हणून वेंग बांदून घ्या कोणाकी नाकारी पाडारी म्हणून लोटी नाका माग्या तांच्या खातीर तोय देवाचो भुरगो ती देवाची भुरगी जणिकली आमी सासणी जिवी जोडीचे म्हणून आमचो सोमी आमच्या मदें आयलो आनी रक्तान म्हाका तुका सुटका लाभयली त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज उतार म्हणटा की आमकां त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो दोळे एकडी पर आमी थांबया एकडीची हांवें कोणाक तो पाडारी म्हूण लोटला गे तो लायफान सुदरावंकूच सुदरना तेजे लायफ अशेंच जालें म्हणून ताका इन्कार केला गे ना ताच्या खातीर इल्लेशें म्हणून मागणें केला गे हांवें सौम्या आज म्हजोच इश्ट म्हजोच भाव म्हजोच घोव म्हजोच बायल आज नाकारी म्हणून तांकां निग्लेक्ट केलें आज इन्कार केला गे हांवें सो म्हाका बक्षी आज त्या म्हज्या भावाक आशिर्वादीत कर परतून एक नवो व्यक्ती ताका कर जेजू आज खंयचेय समस्येक पडला जांफ्रो आज कोणाचे पयशे घेवन तो ऋणकारी जाला जांफ्रो धन्या ताचे काळीस मन परिवर्तन कर त्या व्यक्तीक दिवंक ताका आदार दी जेजू सौम्या काकोत कर तुज्या भुरग्यांची एकडे माग्या मोगाळा जेजू आज मागता हांव कश्टांतल्या दुकान असल्या अस्कस जावन असल्या फापसल्ल्या काळजाच्या हर एका तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट लाय तुजी काकूळ तांचे देवय तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसवानी भर मागता हांव सौम्या आमचेले माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तीक आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा आज आमच्या तरणाटे भायल्या चिंते आसा इंटरव्यू वेते आसा आज खंयचे समस्या ती सांपडला आमच्या तरणाट्यांक पवित्रात्म्यान भर वायट तांकां निवार हर एक एग्जामीन बरेच मार्क्स घेवन दी पवित्रपणान जिवोवची कृपा तांकां लाभय आज कोणी किमो घेवंक वेता आसा आज पैणारी जावन आसा तांकां भायर भितर वेता आसतना तूं राख तांचो दीस नंदन कर आशिर्वादीत कर बेसावानी भर कृपेन भर तुज्या देणान भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें
आज ब्रेस्तार प्रत्येक तरान आज सांजेर सौतावन णव विशेष आराधन अर्घा वाकाणी 6:15 मिसाचे बलिदान सुखान आसतना ह्या इन्नर हिलिंग सर्वीस इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयराक येया आणि आमच्या सुम्या मुखार आमची काळज उक्तेगन त्या सुम्याची गुण जावचे सकत आम्ही जाणकल्यान बगरे फाला प्रत्येक फेब्रुवारीची 10 तारीख आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल त्या सुवातेर सांजेर प्रत्येक तरान 7 तावन 9 विशेष अर्घा वाकाणी आराधन विशेष पिडे सत्र मागणे येया कोंकणी आसना इंग्लिश फेब्रुवारीची 11 आणि 12 तारीख आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बिरुंडा सिंधुदुर्गा येतो मुशर तुम्ही मागून आसात तस जेजू तुमकां आशीर्वादांनी बरोदी येया व्हडा संख्यान त्या सुवातेर आसनी सोमेची सकत आम्ही अनुभव करूया फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर येवच्या फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर म्हळ्यार फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर शुक्रारा सकाळी 9 वरां 6 वरां कारवार सकाळी 9 वरां 6 वरां व्हडा संख्या त्या सुवातेर येया एकामेकाक सांगा पिडेस विशेष मागणे आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कॅथेड्रल डाऊन टाउन काचूबाग कारवार सुखान आसतना एकामेकाक सांगा फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर शनिवार इन्फंट जीजस श्राइन पुष्पाश्रम मैसूर इन्फंट जीजस श्राइन पुष्पाश्रम मैसूर सकाळी 9 ते 5 एकामेकाक सांगा त्या सगळी त्या सोयया आणि सुमेचे सकत आम्ही अनुभव करूया फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 तारखेर म्हज्या मगाचेनू मंगळार सेंसो बुधवार आणि ब्रेस्तार करेस्माचो पयलो हप्तो मंगळार आमी करेस्मान 30 सोम्या सांगत रावंक तयार जावन येवी आमच्या मगाचेर पेरमानोरू त्या सुवाते सांजे 4 ते 8 तारखेर व्हडा संख्यान पिडेस्तां घेवन येया आणि भुरग्यांक आणि तरणाट्यांक मागीर आमी एग्जामीच्या भुरग्यां खातीर हर एक दिसा आराधना थंय मागणे आसतलेच सुकाय नासतना सोमेची काकूत अनुभव करूया कित्याक सोमेची वर्ती सकत सान सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानोरू मँगलोर तशेंच विनाला आमचे रेट 24, 25, 26 999309 34 ओनली विनालय रित्रे खातीर मात्र हांगा कॉन्टॅक्ट करा फेब्रुवारीच्या एंडाक आणि मार्चच्या 2 दीस हांव कुवेट आसतलो ह्या मांडवळ्या खातीर म्हाका 4 दीस रिटेड तशेंच म्हज्या मोगाचेर मुकले सगळे मांडावळ आमी तुका अनाउन्स करतले हांव तुमकां हर एका आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले तशेंच म्हज्या मोगाचेर 5 तारखेर गॉस्पल नायट आमच्या हांगा आसतले ते गॉस्पल नायटाच्या विशयांत गॉस्पल नायट जायत्या तरणाट्यांक आसते ती व्हिडिओ आज आमी सांजेर 6 वरां घालतले पळया आणि एकामेकाक शेअर करा सोमेचे सकत आमी अनुभव करूया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया हॅलो हांव बुड्डोळतान उलयतां म्हाका देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर अर्गां दिवंक सक्स दितां म्हज्या चेडवाचें काजार बऱ्या तरान जानेवारीच्या 7 तारखेर जालें रोसाचें काजाराचें कराराचें बऱ्या तरान देवान आमकां जावंक फोव केलें धन्य देवाक अर्गां दितां तशेंच आणकी तो आमकां बरें करतलो बऱ्या आदार दितलो जेजू म्हूण हांव पातयेतां तशेंच आमकां केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां तशेंच आमचे खातीर मागोवंक सांगल्या ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जेजू Praise the Lord. My name is Swapnali Lobo from Bombay. I would like to give my testimony. Before Christmas, my husband got sick with high fever and cough cold, and later blood test detected typhoid. He was so weak that we admitted him, and one by one my family members getting sick. My elder son, my daughter, my mother-in-law, my father-in-law. And there is a wedding in my family, my brother-in-law's wedding, so we all are preparing for that, and lots of work was pending. There is no peace, no good health at all. So I asked for Brother Prakash for a word of God, and he has given me Jeremiah 30 verses 17, Psalm 30 verses 2 and 10, Psalm 86 verses 3 and 7. We repeated these words of God in our prayers daily,
and one by one, and after Christmas, all family get good health and all wedding function also done well. So we thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Jesus, for the wonderful wonders in my life and forgive me for my sins. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for my family. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. हांव कुडियाळतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशें येता. म्हाका थायरॉयड आसलें आनी रिपोर्ट नॉर्मल येनासलो. थोडे पेटी हाय येतले आनी थोडे पेटी लो येतले. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करतलें. आतां म्हजें थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच म्हाका रातींचे केदाळे ताळो करचोंचे आसले आनी आतां तेंय म्हाका आतां उणें जालां. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. अर्घान तुका आसूं जेजू, हुकलाप तुका आसूं जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकय देव बरें करूं. हांव वंदिता कोडयालतान उलयतां. देवान म्हज्या डॅडीचेर केल्ल्या सर आशिर्वादाची साक्ष दिवंक आशें येता. 4 म्हयन्या पयले डॅडीक पांय दूख स्टार्ट जालो. कितले वखद केल्यारय गूण जावना आनी डॉक्टरान स्कॅनिंग सजेस्ट केलें. स्कॅनिंगार डॅडीक पाटीची सिरेची आनी डिस्काचे प्रॉब्लम आसा म्हूण कळीत जालें. तेदला आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्यांव आनी सदांय मागणें आयकोनासल्यांव. मागीर डॅडीची पेन सिवियर जाल्ल्या खातीर आमी ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन करतो 5 दिसांनी बऱ्या तरान घरा आयलो. पूण 5 दिसां मागीर ताका परते पेन स्टार्ट जाल्ल्या खातीर आमी रिएडमीट केलें. तेदळा ताच्या ब्लडार इन्फेक्शन जालां म्हूण कळीत जालें. आमी 5 दिसाचे एंटीबायोटीक दिवन परते ताका घरा डिस्चार्ज करून घरा हाडलें. जाल्यारय ताका कंप्लीट जावन दूख गूण जायनासली. परते 8 दिसां मागीर डॅडीक सिवियर पेन स्टार्ट जाल्ल्या खातीर आमी ताका परते रिएडमीट केलें. जाल्यार डॉक्टरान एमर्जन्सी पस रिमुवल सर्जरी जायचे म्हूण सजेस्ट केलें. आमी परते ताका पस रिमुवल सर्जरी केली आनी ते पस लॅबाक धाडले. तेदळा डॅड्याच्या इन्फेक्शन फंगस जालां म्हूण कळीत जालें. परते ताका 14 डेसाचे आय पॉवराचे एंटीबायोटीक दिवचे म्हूण कळीत केलें. आमी 14 डेस कंटिन्युअस एंटीबायोटीक दिल्यारय इन्फेक्शन कंप्लीट जावन क्यूर जायनासलें. देखून तांणी परते वॅक्यूम पायप घालो. तातूंत तांणी इन्फेक्शन 99% भायर काडलें आनी कालच्या दिसा डॅडी बऱ्या तरान डिस्चार्ज जावन घरा पावला. आतां ताजी दूख मस्त गूण आसा. देवान म्हज्या डॅडीचेर जिविताचेर केल्ल्या सर उपकारा खातीर आनी देवान आमचेर वतल्या सर आशिर्वादा खातीर आमी अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकय देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.